सर तर रानभाजीचा तुमचा कॉन्सेप्ट हा पळय तो एफर्ट कसो आसतलो? न्ही रानभाजयेचो विशय आसा न्ही फाटल्या वर्साक आमी काणकोणाक पयल्याच फावट आमी सुरू केल्लो आनी रानभाजी जो प्रकार आसा जे रानांतल्यो पावसाळी सिजनाक ज्यो भाजी मेळटा त्यो मागीर 100% ऑर्गेनीक आसा आनी ह्या भाजयांचें म्हत्व जें आसा न्ही गांवांतले जे लोक आसा न्ही तांकां खूब म्हणजे गांवांतले मोठ्या प्रमाणांत जे लोक आसा ते भाजी वापरताले म्हणजे जुने काळांत गेले जर जायत तशें आज ज्यो बाजाराक ज्यो भाजी मेळटा त्यो भाजीचें ताजें पिकअप जायनाशिल्लें त्यामुळे रानांतल्योच भाजयो लोक वापरताले आनी पूर्णपणे ऑर्गेनीक हेल्दी म्हणून आमी गेल्या वर्सा विचार केलो की आत्ताचे जे आमचे स्कुलांतले टिचर्स जे पर्टिक्युलर सायन्स टिमीक जे आशिल्ले टिचर्स स्कुलांतले विद्यार्थी आनी सेल्फ सर्वीस असो प्रकारचे ताळमेळ घालून जो आसा तांकां एकदम मिटींग आपयली आनी ताज्यो म्हणजे प्रिपरेशन कशें करप म्हणजे तें सेल कशें करप अशा प्रकारचे त्यामुळे साधारणशा म्हाका लागीं आसा न्ही 62 प्रकारच्यो भाजयो लोकांनी प्रिपेर करून रेडी करून 62 म्हणजे इवन हांव गांवांतलो आसून सुद्दां म्हाका सुद्दां खबर मेळटा म्हणजे म्हाका सुद्दां नवीन आनी त्यामुळे खूब लोकांचो असो रेस्पॉन्स येतालो आनी ह्या वर्साक तो महोत्सव आसा राज्यव्यापी जावचो अशा प्रकारचो विशय डेट अनाउन्स केला तुमची बायोडायव्हर्सिटी राज्यव्यापी जावचो त्यामुळे काणकोण बायोडायव्हर्सिटी आणि स्टेट बायोडायव्हर्सिटी ह्या संदर्भात आमी ताजे पयलीं 1-2-3 मिटिंग्यो जाल्ली आसा डेट केन्ना फिक्स जाला? 17 ऑगस्ट असो दीस आमी फायनल एकूच दीस आसतले? दीस पळय एक दीस सकाळ पासून ते सांजमेळ जातलो आनी त्यामुळे ह्या रानभाजी महोत्सवाचें म्हणजे रानांतल्या भाजयेचें म्हत्व म्हणजे पूण इन डिटेल जें आसा लोकां कडेन वचचें आनी त्यो भाजयो लोकांनी त्या लोकांचो डिमांड येवचो आनी ज्यो भाजयो ज्या भागांक मेळटा त्या शेतकऱ्यांक त्यो सांगून दवरपाचे पयशेय मेळचे आनी त्यो प्रमोट जावच्यो अशा प्रकारचो खूब मोठो कॉन्सेप्ट करून आसा त्यामुळे हांव प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां सांगता तुमी आमकां सहकार्य करचें की त्यो म्हळ्यार आमकां सहकार न्ही त्या भाजयो प्रमोट जावपाचें तुमी सहकार्य करचें आनी गोंयभरांतले अशा प्रकारचे म्हणजे बायोडायव्हर्सिटी संदर्भांत ते काम करणे लोक आसा सगळ्या लोकांनी युनायटेडली काम करप आमी एकत्रपणे काम केलें आसा ते खूब मोठ्या प्रमाणांत आसून हे विशय रानभाजी विशय फुडें वचूं शकता आनी रानभाजी सक्सेस जावचो अशें एक अपेक्षा